नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. उटंगराच्या पावसान राज्यात लोकजीण विस्कळीत, हुंवारा सारखी परिस्थिती. पावसाक लागून फाल्यां 12वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यांक सुटी जाहीर. राज्यात उद्देगाक उर्बा आनी तेंको दिवपाक राज्य आनी केंद्र सरकाराचे जायते उपक्रम. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. ओडिशातल्या पुरीत जगन्नाथ रथयात्रेक जबाजान सुरवात. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या सयत लाखांनी भावीक रथयात्रेत जातात वाटेकार. जम्मू काश्मीरच्या कुलगामात सुरक्षा दळ आणि आतंकवाद्यांमध्ये फारपेटात 6 आतंकवाद्यांक उडयले मारून, 2 जवानांक होतात. आणि झिम्बाब्वे आड काल जाल्ल्या टी-20 खेळांतल्या पराभवा उपरांत भारतान आयज बरी कामगिरी केल्या. झिम्बाब्वे मुखार 235 धांवड्यांची मोख, जाल्यार अभिषेक शर्माचो शेंकडो. आणि आता खबरो विस्तारान. उटंगराच्या पावसान राज्यातली लोकजीण विस्कळीत केल्या. काल राती सावन राज्यात उटंगराचो पावस सुरू आसा. जायत्या सुवातार उदक साचून झाडां आनी पालसणां कोसळिल्ल्यान लोकजीण विस्कळीत जाल्या. हवामान खात्यान आयज रेड अलर्ट, फाल्यां ऑरेंज अलर्ट, जाल्यार परां सावन 11 जुलय मेरेन येलो अलर्ट जारी केला. राज्यात उटंगराचो पावस पडत रावतलो असो अदमास उक्तायला. राजधानी पणजे सयत पुराय राज्यात उटंगराच्या पावसान बडून काडलें. जायत्या सुवातार उदक साचिल्ल्यान लोकजीण जाली. पणजेत पाट्यार, बसस्थानकाचेर, मळ्या वाठारांत व्हडा प्रमाणात उदक साचलां. बस स्थानक वाठारांत कांय दुकानांत पावसाचें उदक घुसलां, जाल्यार जायत्या सुवातार झाडां पडिल्ल्यान येरादारीक आडमेळी आयल्यो. राजधानी पणजेत 16.5 वरां भितर 115 मिलीमीटर इतलो पावस पडलो. पेडणे तालुक्यांत आलेक्स सिक्वेरा, जीसीसीआयचे अध्यक्ष श्रीनिवास धेंपो आनी हेर उद्देजक हाजीर आशिल्ले। राज्य सरकारान राज्यांत उद्देग वाडोवच्या खातीर गोवा स्टार्टअप धोरण, गोवा उद्देगीक उर्बा धोरण, स्वयंपूर्ण गोंय, पीएलआय येवजण सुरू केल्या अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें। Ease of doing the ranking वाडचो आनी is of living गोंयांत इजी जावचें आनी हे जर सगळें करतले आसत सगळ्यांच्या मेन म्हणजे रिफॉर्म्स हाडप गरजेचें आसा। म्हाका खबर आसा ease of doing the business आमी खूब फाटल्यान आशिल्ले, तो ease of doing the business तेजो रँकींग खूब वयर येवपाक तुमी दिल्ली सजेशन्स हांव 100% इम्प्लिमेंट जाली अशी म्हणना, बट मॅक्झिमम आमी इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न केला। आजुनूय ती इम्प्लिमेंट करपा खातीर आमी टायम टू टायम वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाक सगळ्या म्हणजे including not only the industry but tourism department आसतलें, एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आसतलें किंवा आमचे फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स डिपार्टमेंट आसतलें, including my own departments means home department आसतलें, फायर डिपार्टमेंट्स आसतलें, हाजेर सगळ्याचेर सातत्यात जी गजाल लक्षांत येता ती गजाल आमी सातत्यात करीत आसा आनी हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीन करीत रावतले। सगळ्यांच्या जोड यत्नान राज्य उद्देगीक उदरगतीच्या मार्गार फुडें वतलें, राज्याची अर्थीक उदरगत जातली आनी आत्मनिर्भर विकसीत भारत विकसीत गोंयची मोख पुराय जातली अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें। रेल आनी आमचे रोड्स हाजी कनेक्टिविटी खातीर फ्युचर प्लॅनिंग कितें करचें हें आमी गतिशक्ती प्लॅटफॉर्मा वयल्यान करता। इंडस्ट्री कनेक्टेड कशें जावचें हें गतिशक्ती प्लॅटफॉर्मा वयल्यान आमी हें करपाक लागलेलें आसा। तुमी एकदां आमच्या I think my MD IDC हांगासर आसा, वी तुमी बी केन्ना तरी गतिशक्ती प्लॅटफॉर्मा खातीर तुमची सजेशन्स कितें आसा पळय न्हू ती गतिशक्ती प्लॅटफॉर्मा खातीर दिवची आनी विकसीत भारत 2047 हें करता आसतना विकसीत गोंय 2047 हें आमचें विजन आसा। म्हणजे it is an short term vision which is an 2030 पर्यंत आनी ताज्या उपरांत जेका आमी म्हणटा की long term vision of next 25 years which is 2047 hey vision मुखार दवरून आमी काम करता। आयज सावन जगन्नाथपुरीत रथयात्रेक सुरवात जाली। आषाढ म्हयन्याच्या शुक्ल पक्षाच्या बिये सावन ही रथयात्रा सुरू जाता आनी दशमीक सोंपता। ओडिशांतल्या पुरी हांगासरल्या भगवान जगन्नाथ मंदिरांतल्यान रथयात्रेक सुरवात जाता। व्हडा संख्येन भक्त हातूंत वांटेकार जातात। भगवान जगन्नाथ म्हळ्यारच श्रीकृष्ण, तांचो भाव बलभद्र आनी भयण सुभद्रेक सुंदर कपड्यांत सजोवन ही रथयात्रा काडटात। 16 जुलय मेरेन ही रथयात्रा चलतली। आयच्या रथयात्रेक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू वांटेकार जातात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी रथयात्रे निमतान परबी भेटयल्या। महाप्रभू जगन्नाथ हांच्या मुखार आमी नतमस्तक जातात आनी तांचो आशिर्वाद सदांच आमचेर उरूं अशें प्रधानमंत्र्यांनी आवाहन केलां। जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ। भगवान जगन्नाथ जनता जनार्दन को दर्शन देने के लिए नगर भ्रमण करने के लिए जा रहे हैं। भगवान जगन्नाथ जी की रथ यात्रा देश के कई भागों में बहुत ही श्रद्धा और उल्लासपूर्वक देशवासी मनाते हैं। बहुत कम लोगों को पता होगा, अंग्रेजी भाषा में एक शब्द है जगरनॉट और उसका मतलब होता है ऐसा भव्य रथ जिसे कोई रोक नहीं सकता। इस जगरनॉट का डिक्शनरी मीनिंग में भी ये पाया जाता है कि जगन्नाथ के रथ के साथ में से ही ये शब्द का उद्भव हुआ है और इसलिए हम समझ सकते हैं कि दुनिया ने भी जगन्नाथ इस यात्रा को अपने अपने तरीके से किस प्रकार से महात्म्य स्वीकार किया है। जगन्नाथ जी भगवान गरीबों के देवता और उनका पूरा पूजन अर्चन कार्यभार गरीब तबके के लोगों के साथ एक आत्मीयता का नाता जोड़ने वाला है। भगवान जगन्नाथ के महाप्रसाद से सदियों से कितने ही गरीबों को भोजन मिलता रहा। इसी भावना के साथ आज देश जन सेवा ही प्रभु सेवा की सांस्कृतिक सोच से आगे बढ़ रहा है। पुरी जैसे तीर्थ, जगन्नाथ मंदिर जैसे पवित्र स्थान इसके केंद्र रहे। मैं सभी देशवासियों को शुभकामनाएं देता हूं और भगवान जगन्नाथ जी के श्री चरणों में प्रणाम भी करता हूं। खबरापत्रांमुखार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 8 ते 9 जुलै मजगती भारत रशिया शिखर परिषदेत वाटेकार जातले। ही परिशद मॉस्कोत जातली. ह्या वेळार रशियेचे राष्ट्रपती व्लादिमीर पुतीन हांच्या वांगडा प्रधानमंत्र्यांनी बसका घेतली. माफ करात, प्रधानमंत्री बसका घेतले. ह्या यात्रेच्या खाशेल्या मुद्द्यांचेर रशियेंतल्या भारतीय राजदूत विनय कुमार हांणी अधिक माहिती दिल्या. भारत और रूस के बीच सन 2000 से एनुअल समिट की परंपरा रही है, जिसमें हर साल हमारे प्रधानमंत्री और रूस के राष्ट्रपति विजिट एक्सचेंज करते हैं। तो लास्ट एनुअल समिट जो हुआ था वो 2021 में हुआ था, जब प्रेसिडेंट पुतिन भारत गए थे और अब प्रधानमंत्री जी आ रहे हैं 2 सालों के बाद। तो ये विजिट उस कारण बहुत इम्पॉर्टेंट है कि हम रीस्टार्ट कर रहे हैं एनुअल समिट की परंपरा। हम इस विजिट से काफ़ी उम्मीद रखते हैं कि जो हमारे संबंध हैं वो और भी सुदृढ़ होंगे। आणि आता खबरापत्रांत घेऊया एक ल्हानसोच विसव. देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। कलकत्ता से न्यूज आ रही है कि वहां दंगे बहुत फैलते जा रहे हैं, स्थिति बहुत ही भयंकर होती जा रही है। वक्त आ गया है कि मुसलमान अपनी शक्ति, अपनी ताकत दिखाए, उसका इस्तेमाल करे। हिंदू हो या मुसलमान, सभी भारतीय थे। साम दाम दंड भेद किसी भी तरह से उन्हें समझाना जरूरी है कि उनकी भलाई, उनकी प्रजा की भलाई इसी में है कि वो हमारे मुल्क का हिस्सा बन जाए। जानू छो ज़्यादा गलत नहीं था। मुल्क के वास्ते उत्साह जरूरी है, जोश जरूरी है। प्यार से बात करते हैं तो कुछ मिल सकता है, माथे पे पिस्तौल रखेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा। सरदार the game changer हर रविवार प्रातः 11:30 बजे और पुनः प्रसारण रात 10 बजे सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। ह्या ल्हानशा विसवा उपरांत प्रत्येक फावट तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. तुमी पळयतात पणजी दूरदर्शनचें कोंकणी खबरापत्र. पळोवया मुखावेल्यो खबरो. दिल्लीत सुरू आशिल्ल्या दिल्ली भाजपा कार्यसमितीच्या बसकेंत मंडल, जिल्हो आनी राज्य स्तरावेले फुडारी वांटेकार जाले. दिल्ली प्रदेशाध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा हांच्या फुडारपणा खाला भाजपाची विस्तारीत दिल्ली प्रदेश कार्यकारिणीची ही बसका सुरू आशिल्ली. ह्या बसकेंत केंद्रीय मंत्री पियूष गोयल लेगीत वांटेकार जाले. विरोधी पक्षाक जनतेन पुरायपणान न्हयकारला अशें मंत्री पियूष गोयल हांणी ह्या बसकेंत उलयतना सांगलें. 85 दिन तक आप सब जो मेहनत करते रहे, दिन रात एक कर जनता के बीच पहुंचे और सातों मान्य सांसद को जिताकर जो आपने भेजा है, आप सबको बहुत बहुत बधाई, आपका साधुवाद। विपक्ष के नेता को समझ नहीं आ पा रहा है कि देश की जनता ने उनको नकारा है। वो इस बात को नहीं समझ पा रही है कि अधिकांश प्रदेशों में उनकी पार्टी का तो खाता भी नहीं खुला। 13 राज्यों में उनको 0 सीटें मिली। केंद्रीय कायदो मंत्री अर्जुनराम मेघवाल बिकानेरात आपल्या संसदीय मतदारसंघात पयल्या भेटेर आसात. संसदेत भासाभास ही संसदीय मर्यादा आनी परंपरे अनुरूप जावपाक जाय अशें तांणी म्हळें. विरोधी पक्ष फुडारांच्या वावराचेर तांणी दुख उक्तायलें. राहुल गांधी जी 18वीं लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष बने, उनको संसद के नियम है और संसद की जो गरिमा है उसके अनुरूप ही आचरण करना चाहिए। और संविधान में जो लिखा हुआ है कि सभी धर्मों का हम आदर करेंगे, वो संसद में खड़े होकर के बोल रहे हैं सारे हिंदू हिंसक होते हैं, ये कैसे सहन करेगा देश? और दूसरा, वो जब बोले तो हमने सुना, और जब नेता, हमारे सदन के नेता जो आदरणीय प्रधानमंत्री जी होते हैं, वो जब बोल रहे थे तो सारे कांग्रेसी जेल में थे, हल्ला कर रहे थे। 2 घंटा 20 मिनट तक हल्ला करना ये संसद की गरिमा के अनुरूप नहीं है। काँग्रेसीन अग्निवीर येवजणेचेर केल्ल्या आरोपांचेर अरुणाचल प्रदेशाचे राज्यपाल लेफ्टनंट जनरल कैवल्य त्रिविक्रम पटनायक हांणी खंडन केलां। अग्निवीर येवजणेचो एक व्हडलो इतिहास आसा, हे येवजणेचेर खूब विचार करून काम केलां अशें तांणी म्हळें। The Agniveer scheme has a big history to it, and to realize as to how and why it has come by, we need to go back a few years. And let me take you back to the time when we had just won the Kargil war, and the Kargil Review Committee was constituted to draw some important lessons. A lot of good lessons came up, and Kargil Review Committee recommendations for the first time were implemented in a big way, so as to correct the structure of our armed forces, the training aspects, the operational aspects, the need for surveillance, intelligence, and on so forth. Jammu काश्मीरच्या कुलगामात सुरक्षा दळ आनी आतंकवाद्यांमदीं सुरू आशिल्ल्या फारपेटांत 6 आतंकवाद्यांक मारून उडयला, जाल्यार 2 जवान हुतात्मे जाल्यात। घडणूक थळाचेर मोठ्या प्रमाणाचेर फारपेट सुरू आसा। फारपेट सोंपल्या उपरांत आतंकवाद्यांची वळख पटयतले। कुलगामच्या मुदरगाम आनी फ्रिसल चिन्नीगाम वाठारांत सुरू आशिल्ल्या फारपेटांत हिजबुल मुजाहिद्दीन आतंकवादी संघटनेकडेन संबंदीत शब्बे डार ह्या आतंकवादी संघटनेचे वांगडी सामील आशिल्ल्याचो दुबाव आसा। ही फारपेट सोंपपाक आजुनूय वेळ लागतलो अशें पोलिसांनी कळीत केलां। के हिसाब से दो अलग अलग एनकाउंटर साइट्स पे एनकाउंटर्स हुए हैं। बॉडी की कंफर्मेशन के हिसाब से 6 आतंकियों का मारे जाने का खबर है। आणि आता खबरापत्रान घेऊया एक ल्हानसोच विसव। ये है योग यात्रा, ये संजोग यात्रा, ये है योग यात्रा। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना channel. The VCs didn't, but they said 3,000 or 300,000 or 3 million. Welcome to the first season of B Cubed. The idea you have is not the idea that you're going to likely going to pursue in the long run. Ask me, how did it feel to have finished it? To me, it felt as if it was just one more practice. Raw conversation, straight from entrepreneurs' minds. Which it is absolutely perfect. Because it will hamper employment. Climate convos, which is a matter of great concern for all of us, are caused by humans. Sabir is saying it's primarily a change in our habits. Climate change because of excessive consumption. All diverse domain practitioners under one roof. Showreel presents Breaking Boundaries with Sabir Bhatia. ह्या ल्हानशा विसवा उपरांत परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार। तुमी पळयतात पणजी दूरदर्शनचें कोंकणी खबरापत्र। पळोवया मुखावेल्यो खबरो। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी कोटांत एक पेड मां के नाम ह्या अभियाना खाला वृक्षारोपण केलें। समाजांतल्या दर एकल्यान झाडां लावची आनी तांचो सांबाळ करचो असो उलो तांणी ह्या वेळार मारलो। भारत में संस्कृति में पेड़ों की पूजा करते हैं और इसीलिए हमारा भी यह संकल्प होना चाहिए कि जिस तरीके से मां ने हमें पाल पोस कर बड़ा किया, अच्छे संस्कार दिए, विचार दिए, हम भी अपनी मां के नाम पेड़ लगाकर इस शहर को हरा भरा करेंगे। बिहारात पावसाक लागून कोसी न्हंयच्या उदकाची पातळी आतां वाडपाक लागल्या. नेपाळांत सुरू आशिल्ल्या पावसाक लागून अस्तंत चंपारण्य, मधुबनी, सीतामढी, कटिहार आनी पूर्णिया सयत पुराय उत्तर बिहारांत गंडक, कोसी आनी महानंदा न्हंयच्या उदकाच्या पातळेंत सेगीत वाड जायत आसा. एनडीआरएफचे जवान हुंवाराक आडकिल्ल्या लोकांक भायर काडपा खातीर नेटान वावुरतात. लोकांकय सुरक्षीत जाग्याचेर वचपाची सुचोवणी संबंदीत अधिकाऱ्यांनी दिल्या. गंडक बांदावेल्यान शेनवारा सांजे उदक सोडिल्ल्यान न्हंयची पातळी वाडल्या. हवामान खात्यान फुडले 3 दीस बिहारांतल्या कांय वाठारांनी मोठ्या प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. एसओपी के अनुरूप सारी तैयारी पूरी कर ली है. माननीय मुख्यमंत्री जी के अध्यक्षता में बैठक में भी तैयारियों के संदर्भ में निर्देश प्राप्त हुए थे, तो उसके आलोक में भी सारी तैयारी की गई है. जितना भी सामग्री बाढ़ के लिए आवश्यक है उसके लिए टेंडर वगैरह करके दर निर्धारित कर लिया गया है. पशु चारा का भी दर निर्धारित कर लिया गया है. उत्तराखंडच्या ऋषिकेश वाठारांतल्या दोंगराळ भागांत गंगा न्हंय सयत हेर न्हंयच्या उदकाच्या पातळेंत वाड जाल्या. बऱ्याच भागांनी पालसाणां कोसळपाची घडणुको घडल्यात, जाका लागून येरादारी वेवस्थेत आडमेळी आयल्या. ह्या भागात मोठ्या प्रमाणाचेर उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला, जाका लागून ह्या भागात चारधाम यात्रा करपी यात्रेकरूंक काळजी घेवपाची सुचोवणी केल्या आनी ऋषिकेशांत हे यात्रेकरूंनी रावचें अशेंय सुचयलां. वायट हवामानाक लागून हेमकुंड साहिब आनी चारधाम यात्रा सरकारान स्थगीत केल्या. जल स्तर बढ़ने की संभावना थी तो थोड़ा जल स्तर बढ़ा है. हम लगातार संबंधित विभागों जैसे सिंचाई विभाग और प्रशासन के संपर्क में हैं. पुलिस द्वारा अपना प्रिवेंटिव कार्रवाई कर ली गई है. सभी को चेतावनी दी गई है और वहाँ ड्यूटी भी लगाई गई कि घाटों के आसपास जो भी लोग हैं उनको हटा दिया गया और वहाँ लोगों को जाने से रोका भी जा रहा है ताकि उनको सुरक्षित रखा जा सके. आनी आतां वचुया खेळा मळार. भारत आनी झिम्बाब्वे मजगती सुरू आशिल्ल्या दुसऱ्या T20 खेळांत आयज भारताच्या फलंदाजांनी तांच्या लौकिकाक सोबशी कामगिरी केल्या. भारतीय पंगडाचो मुखेली शुभमन गिल बेगीन बाद जाल्या उपरांत अभिषेक शर्मा आनी ऋतुराज गायकवाड हांच्या मदीं शेंकड्या परस चड धांवड्यांची भागीदारी जाली, जातूंत अभिषेक शर्मान 100 धांवड्यांचें योगदान दिलें. भारतान 20 षटकांत 2 गडे वगडावन 234 धांवड्यो केल्यो, जातूंत ऋतुराज गायकवाडान 77 जाल्यार रिंकू सिंगान 48 धांवड्यांचें योगदान दिलें. झिम्बाब्वे मुखार आतां 235 धांवड्यांची मोख भारतान दवरल्या. आनी आतां पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केलां त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 27 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25.1 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. उटंगराच्या पावसान राज्यांत लोकजीण विस्कळीत, हुंवारा सारकी परिस्थिती. पावसाक लागून फाल्यां 12वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यांक सुटी जाहीर. राज्यांत उद्देगाक उर्बा आनी तेंको दिवपाक राज्य आनी केंद्र सरकाराचे जायते उपक्रम. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. ओडिशांतल्या पुरीत जगन्नाथ रथयात्रेक दबाज्यान सुरवात. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या सयत लाखांनी भावीक रथयात्रेत जातात वाटेकार. जम्मू काश्मीरच्या कुलगामात सुरक्षा दळ आनी आतंकवाद्यां मदीं फारपेटांत 6 आतंकवाद्यांक उडयले मारून, 2 जवानांक हुतात्मे. झिम्बाब्वे आड काल जाल्ल्या T20 खेळांतल्या पराभवा उपरांत भारतान आयज बरी कामगिरी केल्या. झिम्बाब्वे मुखार 235 धांवड्यांची मोख जाल्यार अभिषेक शर्माचो शेंकडो. आनी आतां निमाणे कडेन पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेर पळोवंक शकतात. ते खातीर आमचे Facebook page DD news Panaji X X handle @DD news Panaji आनी यूट्यूब चॅनल DD news गोवाक तुमी भेट दियात. तशेंच DD Goa channel आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD free dish channel क्रमांक 97 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228 चेर तुमी पळोवपाक शकतात. आनी इतल्यान हें खबरापत्रां हांगा सोंपता. परतून मेळुया फाल्यां सांजेच्या 4 वरांच्या खबरापत्रांत. तो मेरेन नमस्कार. मोगान पिशें जाल्या खुशी फाटन घालून फुलां.